म्हापसा सध्या घाणी घुट्टाणीचे साम्राज्य जाला हे पळोवपाक मेळटा। वचत थंय कोयर आनी बुरशेपणां। म्हापसा धुळेरान रस्त्या कुशीक आशिल्ली गटरां ओव्हरफ्लो जावन पुराय हळशीक रस्त्यार वत्ता। हाका लागून त्या रस्त्यार येरादारी करप्यांक त्रास सोंसचे पडटात, खास करून रस्त्यार चलपी लोकांक। संबंधित खात्यान केल्ली आडनदर आमकां स्पष्ट पळोवपाक मेळटा। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा धुळेरांतले गटर सध्या ओव्हरफ्लो जायत आसा। कितलेशेच फावटी आमी हांगासरली बातमी केल्ली की हे जे गटर्स आहा हे क्लीन जावपाक जाय, पूण अजून मेरेन हेचेर कांयच कारवाय केल्ली ना। हे गटर्स जे आसा हे ओव्हरफ्लो जावन जे उदक आहा हे रस्त्यार व्हांवता आनी हांगासर इतलो घाण वास येता की हांगा 2 मिनटां उबे रावपाक सुद्दां मेळना। तशेंच हांगा ह्या गटराच्या वयर ज्यो फातरी धापिल्ल्यो आसा त्यो प्रॉपर पद्दतीन धापिल्ल्यो ना। वयर सकल जाल्ल्या कारणान हांगा चलता तांकांय प्रॉब्लेम जाता। थंय बेगीनचे बेगीन हांगा हेचेर कारवाय करपाची आयज गरज आसा, बिकॉज ह्या गटरान जो कचरो आसा तो इतलो कुजलेलो आसा आनी घाणवास हांगा निर्माण जाल्लो आसा। खंय तरी आयज आमी पळयतात की इतली दुयेंसां वाडत आसा। खंय तरी बेगीनचे बेगीन हे गटर्स जे आसा हे क्लीन जावपाची आयज गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।